हांव एक्झॅक्टली म्हणटा ते केरियान वयर ते जंक्शनाचेर आसा जे काम चलता, जे PWDचें काम चलता थंयसर आसा ते आतां मोठ्या प्रमाणात थंयसर काम चलता। जेणे करून खंयचे कडेन डिविजन आसा तो वन वे केल्ली आसा, फोंड्याच्यान येतना परत वन वे केल्ली आसा आनी इतलें कन्फ्युजन जाल्लें आसा। काम करता बरोबर आसा पूण ते कन्फ्युजनाक लागून बारीक सारीक एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा। हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता किंवा जे कोण कन्स्ट्रक्शन करता, जे कोण काम करता तेंच्यांनी थंय एक गार्ड दवरचो जेणे करून तांकां गायड करचें कितें गाडयो हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान वता आसतना थंय तरी कितें अशें ना थोडे तरी बॅरिकेड घालचे जेणे करून गाडयो डिवायड जातल्यो नाजाल्यार कितें आतां बारीक सारीक एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा। खरें म्हणल्यार हांगासरलें एक काम जालां तें खरेंच तें अभिनंदन करपाचें कित्याक खांडेपारचो जे जंक्शन आसा जे आमी मिडिया मार्फत लोकां गव्हर्मेंटा कडेन पावयताले तें काम तें अत्यंत बरे तरेन केल्लें आसा। खरें तेंचें अभिनंदन करता आनी मिडियाचें अभिनंदन करता। तशेंच हो एक हें आसा एक बारीकसो क्रिटिकल प्रॉब्लेम आसा म्हणजे जे गाडयो येता खंयच्यान फोंडेच्यान येता ते मदींच खंयच्यान डायवर्ट करता दुसरे लेनीन वयता परत हितूनच्यान येता हे सायडीच्यान येता खांडेपारच्यान फोंडा वता त्यो थंय डायवर्ट जाता म्हणजे इतलें कन्फ्युजन जाल्लें आसा जेणे करून एक क्रिटिकल एक्सिडेंट जावपाची शक्यता। हांव जे कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट जे कोण काम कॅरीड आउट करता तेंच्यांनी एक बारीकसो एक हे गार्ड दवरचो जेणे करून ते मातशें गाडयेचें डायरेक्शन दाखयतले आनी थोडे थोडे बॅरिकेड घालचे अशें हांव कॉन्ट्रॅक्टराचे इवन गव्हर्मेंट PWD मागता मातशी काळजी घेवची सेफ्टी मेजर हे घेवचे सेफ्टी मेजराक लागून तेंच्यांनी मातशें पावल उखलचें अशें हांव रिक्वेस्ट करता।